म्हाका आतां 10:30 म्हाका न्यूज मेळ्ळो अशें मर्डर जालें म्हणून। तेन्ना हांव ताबडतोब हांगासर आयलो आनी पयले सगळे आमचो पुलीस फोर्स आसा सगळो आखो फूल वेनाचो PI बाकीचे आमचे DSP आसा मागीर मॅडम SP आसा बाकीचे सगळे फोर्स हांगासर आसा। म्हाका हांगा शॉक जालो इतलो फोर्स हांगा कित्याक कारण हांव पळोवपाक गेलो जाल्यार म्हाका पयल्यार हांगा एक मर्डर जाल्लो आसा। हांव वचोन पयलो आनी पयलो जाल्यार तो शिमटाचो ब्लॉक म्हाका दिसता तेणें तकलेर मारून तकली आख्खी ताची फुटल्या। आतां अजून तो भितर आसा पळय अजून ताका हें काडून ना पुलीस आतां येयले ते इन्क्वायरी चालू आसा। हांव मागता जाता तितले जो कोणें मर्डर केला ताका जातल्या बेगीन हांगासर हाडपाचो आनी ताका अरेस्ट करपाक जाय कित्याक असलो मर्डर हांगासर जावपाक जायना। हो भुरगो बाळो सदांच हांगासर आसतालो मोगान उलोवपी सगळ्यांक मोगान जाप करपी ताका पिंकू म्हणटालो लोगोचो चेडो तो पिंकू म्हणटालो तो बट मोगान जाप करतालो सगळ्यांक असले मर्डर हांगासर जावप हें सारकें न्हय। आनी हांव नको इतले बोगलेक हो मेकॅनीक आसा आनी हे आसा इतले पळय हांगासर गाडी बी आसा हांव नको हायवे आसा पळय लागीं इतले मर्डर जाता आनी तुमकां हांगा खबर ना म्हणल्यार हांवूय सरप्रायज अशें जावपाक जायना। इतले तुमी बोगलेक आसा आनी तुमकां खबर ना म्हणल्यार हें कितें इतले बोगलेक जाता आनी तुमच्या घरान भितर जाता हांगा न्यू कन्स्ट्रक्शन आहा तितून जाता हें कित्याक अशें जालें आनी कशें जालें इन्क्वायरी जावपाक जाय। आनी हांगासर म्हाका सांगता पळय मोटरसायकल बी आसा ही मोटरसायकल नोट करा दाखयता ह्यो कोण मोटरसायकल दवरून गेला आतां कोण गेला हेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय आसा। तो दोग जाण हांगा येयल्ले म्हणून हो मेकॅनीक सांगता हाचेर बी कितें आसा आमकां खबर ना पूण एटलीस्ट हांगा बोगले इतले बोगले मर्डर जाता आनी तुमकां खबर ना म्हणल्यार हें कितें रे। आतां सांगलां CCTV घालून ते फुटेज मेळपाक शकता न्हू पळोवया मरे तेजे फुडें कितें जाता हांव मागीर सांगता हांव इन्क्वायरी करता PI कडेन कितें जालें कडेन आशिल्लो हांव संस्कार केल्लो घरा मागीर हांव नालो बी आनी देवाची पुजा करपाक बसलेलो हांगच्यान म्हाका फोन आयलो अशें कोणी फातर घालून मारलो म्हणून हांव आयलो हांवें पयलीं पुलीस स्टेशनार फोन केलो डिटेल्स तुमची सायट ती आमचे सायड बंद आसता ती केन्ना सुमार घडली कितें आयडिया आसा 7 सुमार घडली ओपन आसता कितें ही सायट हय ओपन आहा कोण येयलो कितें कांय खबर न्ही CCTV कॅमेरा बी आहा CCTV आहा म्हणजे कितें कळा मेळ्ळा बी तेजेर मातशें कितें दाखयता दोग जाण आयडेंटिफाय जायना